Top 10 brought to you by International Institute of Hotel Management, Nuvem, Goa. Admissions open. Vishwajit सीएमओचेर फुरयो. जीएमसी दुयेंतींक सारको त्रातार करिना म्हूण सीएमओक सस्पेंड करपाची मंत्रालयाची ऑर्द. ऑर्द खंय फाल्यां. आयएमएचे दोतोर आनी विरोधक मंत्र्याचेर फुरयोच. बस्तोड्या जोडप्याक मारबडय केसींत तिगां आरोप्यांच्या जामिनाचो निकाल सोमारा. रिमांडूय सोंपता सोमारा. म्हापशें कोर्टाचो जुईज ट्रान्सफरीर 11तले 8 अजून सापडनात. आडमेळ्या पावसान शेतकऱ्यांक फटको. 90 हेक्टर जमिनीवेले 325 शेतकऱ्यांचें शेत पुराय पिड्ड्यार. सरकार दिता हेक्टरा फाटल्यान 40,000 भरपाय. मराठी प्रेमीची मराठी वोट बँक जावंक जाय. राज्य भाशेचो दर्जो दिना जाल्यार 2027 वोट बँकेची ताकद दाखोवची पडटली. मराठी भाशा निर्धार समितीचो दिवचले उलो. कोविड पातळटा. देशभर 5,500 मायज केसी, 60 जाण सोंपले. गोंयांत 9-2 रिकवर. शेजार राज्यांतलो आंकडो पळयल्यार गोंयच्या टेस्टिंगाचेर दुबाव. कारवार जिल्ल्यांतल्या 439 सुवातींनी पालसणां कोसळपाचो भंय. कारवार बेळगांव घाटा हायवेचेर 19 सुवाती रिस्की. जिओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडियेचो रिपोर्ट अलर्ट. जून 15 ते 17 मजगती कॅनडात G7 परिशदे खातीर प्रधानमंत्री मोदीक कॅनडाचो प्रधानमंत्री मार्क कार्नेचें आमंत्रण. कार्नेचेर कॅनडात खलिस्तान्यांची टिका. बंगळूर स्टॅम्पेड प्रकरणात आरसीबीच्या 4 उंचेल्या पदाधिकाऱ्यांक अटक. 14 दीस कस्टडी. कर्नाटका क्रिकेट कचेरीची सीआयडी केली तपासणी. विराट कोहलीचेर कंप्लेन. महाराष्ट्रात वेंचणुकेच्या निकालावेल्यान राहुल गांधीची वेंचणूक आयोगाचेर टिका. मॅच फिक्सिंगाचो दावो. वेंचणूक आयोगान दावो भायर आयलो. बीजेपीन राहुलाक धुलो. आपलो तेंको नाशिल्लो जाल्यार ट्रम्प घडये येवचोच नाशिल्लो. एलन मस्काक घालो पोस्ट, केलो डिलीट. दोगांय मदीं परत पॅच अप जावपाची चिन्नां.